नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. 17 सप्टेंबराक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या वाडदिसा निमतान भारतीय जनता पक्षान देशभर सेवा पखवाडा कार्यावळीचें आयोजन केलां. गोंयांतल्या लोकांनी IIT सारकिल्ल्या राष्ट्रीय प्रकल्पांक विरोध करपा खातीर म्हूण विरोध करचो न्हय, पूण तांकां येवकार दिवचो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गंगा नितळ करप ही सामुहीक जापसालदारकी अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी भर दिला. कोंकणी तियात्र माचयेर लुईसा ह्या नांवान लोकप्रिय आशिल्ली नामनेची कोंकणी तियात्र अभिनेत्री आनी गायिका लुईसिना फेर्नांडीस ह्यो आयज संवसाराक अंतरल्यो. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो 17 सप्टेंबराक वाडदीस. हे फाटभुंयेर 17 सप्टेंबर ते 2 ऑक्टोबर मजगतीं भारतीय जनता पक्षान देशभर सेवा पखवाडा कार्यावळीचें आयोजन केलां. गोंयांत लेगीत सेवा पखवाडाच्या फाटभुंयेर केंद्र तशेंच राज्य सरकाराच्यो येवजण्यो लोकां मेरेन पावोवप, तशेंच स्वच्छता मोहीम, पर्यावरण संवर्धनाची कार्यावळ, बायलां आनी तरणाट्याच्या सक्षमीकरणाच्यो कार्यावळी तशेंच हेर सामाजीक कार्यावळींचें आयोजन केलां अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. डेव्हलपमेंट एजन्सीज आणि आमचे डायरेक्टरेट ऑफ इन्फॉर्मेशन हाज्या वतीन हो कार्यक्रम जातलो. ह्या कार्यक्रमाक बँक लोन डिस्बर्समेंट आसा, लॉन्च ऑफ द 2 प्रोजेक्ट SVP प्रोजेक्ट फॉर द 2 ब्लॉक्स इन 5 तालुका आसतले, उत्कर्ष निधी स्कीम आसतली, व्हर्च्युअल लॉन्चिंग ऑफ द सुपर मार्केट ऑफ द SHG प्रॉडक्ट आसतले, एज अ KTC पणजे आनी फेलिसिटेशन ऑफ द NGOs हाजे सगळ्यांचे जे आहा पळय न्हू हे कार्यक्रमाच्या निमित्तान जातले. पुराय गोंयभरच्यो महिला ह्या कार्यक्रमात पार्टिसिपेट जातलो. ह्या उपक्रमाची पयली उक्तावणाची कार्यावळ पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकार सभाघरांत जातली. कला अकादमी, ग्रामीण विकास यंत्रणा तशेंच गोंय माहिती आनी प्रसिद्धी संचालनालयाच्या जोड पालवान जावपी हे कार्यावळींत गोंय राज्यांतल्या आपमजत गटाच्या बायलांक 60 कोटी रुपयांची अर्थीक मजत दिवपाची कार्यावळ जातली. जाल्यार समारोपाची कार्यावळ खांडोळा हॉस्टेलांत जातली. गोंयांत जावपी सेवा पखवाडा कार्यावळी विशींची माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. गोंयांतल्या लोकांनी इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजी म्हळ्यारूच IIT सारकिल्ल्या राष्ट्रीय प्रकल्पांक विरोध करपा खातीर म्हूण विरोध करचो न्हय, पूण तांकां येवकार दिवचो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. फोंडेच्या कोडार वाठारांत प्रस्तावीत IITक थळाव्या लोकांनी विरोध केल्ल्याचेर ते प्रतिक्रिया दिताले. 100% साक्षर राज्य म्हणून गोंयांत राज्यांतल्या भुरग्यांच्या फुडारा कडेन लक्ष केंद्रीत करून फुडें पळोवपाची मानसिकताय आसपाक जाय अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कोणे तरी फूस लायिल्ल्यान IITक विरोध जाता. कांय लोकांक राष्ट्रीय हिताचे प्रकल्प गोंयांत जाल्ले नाकात. 100% साक्षरता आशिल्ल्या राज्यान IITक येवकार दिवंक जाय. IITचो गोंयांक लाव जातलो. राज्यांतले 10 ते 12 विद्यार्थी आयज तरेकवार IITंत शिक्षण घेतात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी IITक तेंको दितना सांगलें. कुर्टी खांडेपार पंचायत वाठारांतल्या रत्नदीप ऑपरेटिव्ह हावजिंग सोसायटीच्या रहिवाशांच्या सोयी खातीर पेवर्स आनी गटार दुरुस्ती कामाचो बुन्यादी फातर कृषी मंत्री रवी नायक हांचे हस्तुकीं बसयलो. आमदारांच्या निधींतल्यान सुमार 35 लाख खर्च करून हे काम हातांत घेतलां. पंचायत वाठारांतल्यो उक्त्यो सुवाती आनी पांयवाटो सोबीत करपाक आपूण सदांच प्राधान्य दितां अशें कृषी मंत्री रवी नायक हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. लोकायुक्तांची नेमणूक बेगीनूच जातली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. पर्वरी मंत्रालयांत पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. अंबादास जोशी हांचो कार्यकाळ फाटल्या डिसेंबरांत सोंपिल्लो. ताचे उपरांत 9 म्हयने हें पद रितें आसा. लोकायुक्त पदा खातीर सरकारान नांवां मागोवपाची प्रक्रिया सुरू केल्या. आतां मेरेन निवृत्त न्यायाधीशांची 3 नांवां आयल्यांत. उच्च न्यायालय तशेंच सर्वोच्च न्यायालयाच्या निवृत्त न्यायाधीशांची आनीक नांवां मागयल्यांत. 66 तालुक्यांत आस्पावपी पारोडा पंचायतीच्यो सरपंच पावलिना फेर्नांडीस आनी उपसरपंच शैलेश जोतकार हांच्या आड हे पंचायतीच्या 4 पंच वांगड्यांनी अविश्वास थाराव दाखल केला. हे संबंदी आयज 66 गट उदरगत अधिकाऱ्याच्या कार्यालयांत नोटीस सादर केली. ह्या अविश्वास थाराव प्रस्तावाचेर दीपक खरंगटे, नतालिनो विसोस्कर, मनीषा नायक आनी सध्याच्या सत्ताधारी गटा वांगडा आशिल्ल्या राजश्री गांवकार हांणी सय केल्या. सरपंच आनी उपसरपंच पंचायतीचे वेव्हार हाताळटा आसतना ते हेर पंच वांगड्यांक विश्वासांत घेनात आनी भौशीक कामां खातीर कार्यालयांत उपलब्ध आसनात अशीं कारणां तांणी ह्या नोटिसींत दिल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आनी संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात
सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गंगा न्हंय ही भारताची जीवनरेखा, पवित्र, शाश्वत आणि भारताच्या अर्थव्यवस्थेची एक म्हत्वाची नस आसा. नरेंद्र मोदी सरकारान जून 2014 वर्सा सुरू केल्ली नमामी गंगे कार्यावळ ही गंगा न्हंयेची भलायकी पुनर्संचयीत करपा खातीर एक म्हत्वाकांक्षी आणि समग्र उपक्रम आसा अशें सांगतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां, 8 साल पहले हमने नमामि गंगे अभियान की शुरुआत की थी. हम सभी के लिए गौरव की बात है कि भारत की इस पहल को आज दुनिया भर की सराहना मिल रही है. यूनाइटेड नेशंस ने नमामि गंगे मिशन को इकोसिस्टम को रिस्टोर करने वाली दुनिया के टॉप 10 इनिशिएटिव्स में शामिल किया है. गंगा नितळ करप ही सामुहीक जबाबदारी आसा अशें सांगून प्रधानमंत्री मोदी हांणी तिचेर भर दिला. भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी आयज मडगांवच्या रवींद्र भवनात चालू आशिल्ल्या दुरुस्तीच्या कामाची पळोवणी केली. हें काम 30 ऑक्टोबर मेरेन पुराय जातलें अशें तांणी सांगलें. पत्रकारां कडेन उलयतना कामत हांणी सांगलें की दुरुस्तीचें काम वेळापत्रका प्रमाण चलता आनी कामाचो दर्जोय बरो आसा. हें काम 30 ऑक्टोबर पयलीं पुराय जातलें. ताचे आदीं 2 दीस कामाची चांचणी जातली अशें कामत हांणी मुखार सांगलें. रवींद्र भवनाचो संबंद कलाकार आनी सामान्य लोकां कडेन आसा. देखून हातूंत कसलीच चूक जाल्यार लोकांक तोंड दिवपाची जबाबदारी आमीच आसतले अशें कामत हांणी सांगलें. कोंकणी तियात्र माचयेर लुईसा ह्या नांवान लोकप्रिय आशिल्ली नामनेची कोंकणी तियात्र अभिनेत्री आनी गायिका लुईसिना फेर्नांडीस ह्यो आयज कुडचडे हांगा संवसाराक अंतरल्यो. तांची पिराय 65 वर्सां आशिल्ली. नामनेचो कोंकणी तियात्र कलाकार आनी गोवा तियात्र अकादमीचो आदलो उपाध्यक्ष विलियम फेर्नांडीस हांची ती घरकान्न. 1975 वर्सा तिचो घरकार विलियम फेर्नांडीस हांणी बरयल्ल्या आनी दिग्दर्शीत केल्ल्या जिवे मरण ह्या तियात्रांत तिणें माचयेर पदार्पण केल्लें. तिचो दरवटो तियात्र खूब लोकप्रिय थारलो. एक उत्कृश्ट अभिनेत्री आनी गायिका म्हूण तिणें आपली वळख स्थापन केल्ली. गोवा तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष एंथनी बार्बोजा हांणी सांगलें की लुईसा फकत एक बरी कलाकार न्हय तर एक बरी व्यक्ती आशिल्ली. तिका श्रद्धांजली ओंपतना तांणी सांगलें तिचें ना जावप हातूंत तियात्र मळाचें व्हड लुकसाण जालां. खेळांत दांडो बाणावलीच्या फुटबॉल फ्रेंड्स संघान घडोवन हाडिल्ल्या सेंट जॉन बाप्तिस्त करंड फुटबॉल सर्तींत मांडार खुरीस पेड्डा पंगडान आबुजा यूथ क्लब पंगडाचेर 2-0 गोलांनी जैत मेळयत सर्तीचें वस्तादपण जोडलें. सेंट जॉन बाप्तिस्त इगर्जेचे फादर शावियर इस्तिबेरो हे फायनलीचे खेळा वेळार मुखेल सोयरे म्हूण जाल्यार मनोज केसरकर हे मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. तांच्याच वस्तुकीं जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं. आनी आतां हवामान. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 30.5 अंश सेल्सियस नोंद जालां जाल्यार उण्यांत उणें 24.6 अंश सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले 7 दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणांत पावस पडूं येता. वारें वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतलें. ताचो वेग 65 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. देखून नुस्तेमारांनी हे काळांत खोल दर्यांत वचचें न्हय अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. 17 सप्टेंबराक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या वाडदिसा निमतान भारतीय जनता पक्षान देशभर सेवा पखवाडा कार्यावळीचें आयोजन केलां. गोंयांतल्या लोकांनी IIT सारकिल्ल्या राष्ट्रीय प्रकल्पांक विरोध करपा खातीर विरोध करचो न्हय पूण तांकां येवकार दिवचो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गंगा नितळ करप ही सामुहीक जबाबदारी आसा अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी भर दिला. आनी कोंकणी तियात्र माचयेर लुईसा ह्या नांवान लोकप्रिय आशिल्ली नामनेची कोंकणी तियात्र अभिनेत्री आनी गायिका लुईसिना फेर्नांडीस ह्यो आयज संवसाराक अंतरल्यो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.